आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास. जय श्रीराम क्रिकेटर्स सावर्डे यांनी 3 दिवसीय टेनिस बॉल क्रिकेट टूर्नामेंटचं आयोजन केलं असून ही स्पर्धा सावर्डे पंचायत मर्यादित मनोहर पर्रीकर मैदानावर खेळवली जात आहे. स्पर्धेच्या उद्घाटन समारंभात विशेष अतिथींच्या उपस्थितीत जर्सीचं अनावरण सोहळा पार पडला. स्पर्धेत स्थानिक तसंच इतर तालुक्यातील संघाचा सहभाग लाभला असून क्रिकेट प्रेमींमध्ये या स्पर्धेची मोठी उत्सुकता दिसून आली. सगळ्यात पहिला गौरी श्रावत जो या सावर्डे पंचायतीक सेकंड लिगाचो हांगा ऑर्गनायझर आनी प्रेसिडेंट आसा, ताका मनाका सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता. हांवें ताका पळयलां तो कसो काम करता आनी व्हेरी डेडिकेटेड. जेन्ना म्हाका ताणें इनवायट केल्लें तातूंतल्यान सुद्दां म्हाका कळ्ळें सो ताणें मनांतल्यान म्हाका सांगलें कशेंय करून आयचो हो प्रोग्राम चुकय नाका, कित्याक लास्ट टायम आय कुडंट मेक इट फॉर दीस प्रोग्राम. सो आयज एक म्हाका अनदर प्रोग्राम आसून सुद्दां आय मेड शुअर दॅट दीस हॅव टू कम, कारण तेंचे एफर्ट्स हांवें पळयला. ऑल्सो हांगा जी टीम ओनर्स आसा आनी बाकीचे प्लेयर्स आसा जेंच्यांनी हांगा तांकां हातभार लायला, प्लॅटफॉर्म दिला, तांचेय हांव मनाका तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. ऑल्सो हांगा आशिल्ले प्लेयर्स I personally feel की जेन्ना तुमकां opportunity मेळटा you have to grab the opportunity. That is my personal whenever you get any opportunity you have to grab it. आणि हांगा I feel players they have got lot of talent आणि तुमकां आज एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा so you have to make the most of this opportunity. एक काही वर्सांपासून ह्या गांवांत एक टुर्नामेंट जालो तेन्ना इतकें डेव्हलपमेंट जावनाशिल्लो, त्या वेळाचेर ही बिल्डिंगूय जावनाशिल्ली आनी त्या वेळाचेर गोरेशांनी कशी तुफान अशी हांगसर एक बॅटींग दाखयली आनी त्या वेळाचेर ताका हांवें एक बरें बॅट अशें ताका हांवें स्पॉन्सर केल्लें. आनी हांव ह्या वेळाचेर मागता की तेणें आपलें जें हें आसा कन्सिस्टन्सी आसा ह्या वेळाचेर दाखोवचें आनी ह्या वेळाचेर दाखयता जाल्यार ह्या वेळाचेर तुका हांव दिता. पूण ती तुगे परफॉर्मन्स दाखोवची पडटलें, कित्याक आमकां तुज्या खुबशी उमेद आसता जेन्ना तूं बॅटींग करपाक येता तेन्ना आमकां एक पळयन दिसता. पूण खुबशे ते डिसअपॉयंटमेंट आमी जाल्ले आसा. पूण ह्या वेळाचेर ती बरे खेळ दाखोवचो आनी बाकीचे सगळ्यांक हांव जे प्लेयर्स आसात तेंचें अभिनंदन करता की तुमी बरो खेळ दाखोवचो. बाकीची आयची जी इनॉग्रेशनाची जी तयारी आहा ती कालच केल्ली कडेन आसा. खंयचेच आमी पळयता की फुडल्याच्या टुर्नामेंटाक सकाळी येता आनी तयारी करता. पूण अशे आमचे श्रीराम क्रिकेटरचे बॉयज जे आसा तेंची तयारी एक दीस पयलींच आसता, कित्याक खंयचेच काम ते अर्दवट दवरिना आनी मागीर करतले म्हणून रावना. म्हणूनच तुमचो टुर्नामेंट तुमची पावलां तुमचे प्रत्येक गजाल्यो ज्यो आहा त्यो इतल्यो सक्सेस मेळपाक जातले कारण तुमची जी मेहनत आसा, तुमची जी तुम्ही जे मुखार जे काम करता तेकाच लागून तुम्ही हांगा सक्सेस जाल्ली कडेन आसा. बरो एक टुर्नामेंट जातलो हितून मात लेगीत दुबाव ना. ह्या भुरग्यांचे अभिनंदन करीत तितले कमी दिसता. जय श्रीराम क्रिकेटराचो हो 2 म्हळ्यार सेकंड सीझन जावन आसा. ह्या भुरग्यांचे एकच लक्ष आसा की गांवच्या स्थानीक भुरग्यांक कसो ते प्लॅटफॉर्म दिवूं शकता, तितूंतल्यान त्या भुरग्यांचो स्पोर्ट्साचो जो टॅलंट आसा तो कसो मुखार वयतलो ह्या दृश्टिकोनाच्यान तेंचें पावल आसा. तेका कशी बरी पीच दितले, बरो कसो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवन तेंका बरो हे टुर्नामेंट कसो जातलो हे पद्दतीनच तेंचो विचार करून हे टुर्नामेंट तेणी केल्ले कडेन आसा. आनी मुख्य म्हणल्यार जें नांव आसा बॅनर केल्ले कडेन आसा जय श्रीराम. जय श्रीराम तशें रामाचे राज्य जशें चलताले ते पद्दतीन बरें कॉपरेशन सगळे टिमी भितर उरचें, सगळ्यां भितर बरो संबंद जावचो ह्या दृश्टिकोनाचेर कसलेच कोणा भितर झून कसलेच तरेची झगडी येवपाक जायना. आनी हे सावर्डे वाठाराचे जे भुरगे आहा त्यांचे सगळ्या भितर एक एकवट जावचो ह्या दृश्टिकोनाच्यान ते टुर्नामेंट दाखोवन आमी यूथ भुरग्यांक आमच्या लोकल आमी सगळ्याक वचून पळयता कितें सगळ्याक टुर्नामेंट जाता. पूण आमच्या सावर्डे पंचायतीच्या भुरग्यांक खंयच चान्स पडना. ताका लागून आमी हो टुर्नामेंट मुद्दम घडोवन हाडला, कित्याक आमच्या ल्हान भुरग्यांक चान्स पडोनी म्हणून. ताका लागून आमी हो मुद्दम मुखार सरून आमी हो पंचायतीचो टुर्नामेंट केला लीग करून. कितले दीस चलता सर? हो आमचो 3 दीस चलतलो. आयज फाल्यां आनी परवां फायनल जातली.